एक शॉर्ट सर्किट जालें आनी थंय म्हाका उजो पेटलो. उजो पेटून मागीर आमी इमिजिएटली फायराक, पुलिसाक आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आमी तांकां सगळ्यांक फोन केले. फोन करून सगळे आयले आनी फायरान हांगा हेंची खूब प्रॉपर्टी सेफ केला. आनी आतां फायर डिपार्टमेंटचे जे लोक आहा ते काम करता आनी सद्याक सगळी लायट बी केली ऑफ केली. कितकी लॉस जाला प्रॉपर्टी बी? प्रॉपर्टी जाला एक 4-5 लाख रुपया जातली.